कलम 39A खाला प्रस्तावित भूंय वापर बदला आड करमळी गांवच्या लोकांक आयज सांजे जावपी मशाल रॅलीक व्हडा संख्येन हाजीर रावपाचो उलो आमदार विरेश बोरकार हांणी मारलो। आमची जमीन आमच्या घरांची, आमच्या फुडाराची राखण करपाक आमी फुडें सरपाक जाय, आमी सैम राखपाक जाय अशें आवाहन ताणें ह्या वेळार केलें। 39A अंतर्गत कितलेशे लँड यूज चेंज करता आनी आख्खे गोंयभरांत खुबशे तुमी पळयता आसतले की लँड यूज चेंज हो 39A अंडर करता। हेजो विरोध करपाक लागून फाल्यांच्या दिसा पांयान आमी एक मशाल रॅली दवरिल्ली आसा आनी हेका सांगपाक लागून आमी करमळे हांगा येयल्ले आसा आनी हांव मागता करमळेकारां कडेन की सगळ्यांनी भायर सरचे, आमच्या पांयाच्या लोकांक सपोर्ट करचो। तशेंच आख्खे सावंतवाडी मतदारसंघाचे, तशेंच आमचे चिंबलाचे, आमी चिंबलाचे काल आमचे पांयांचे लोक चिंबलाई वचून मेळोन येयले, तेंचे कडेन मागता की तुमी सगळे येवचे। इन एंड अराउंड सराउंडींग कोण आसा आमचे तिसवाडी एरियेतले सगळ्यांनी मुद्दम ह्या 39A विरोधान आमी हो जो लढो आसा हो सुरवात आसा। फाल्यां फक्त मशाल रॅली आसतली, मागीर आमी ऑब्जेक्शन फायल करपाक टीसीपीन वयतले। पण हांव मागता की सगळ्यांनी एकजूट जावचे, हे आमचे सैम जे आसा हे राखपाक जाय। फुडल्या पिळगेक आमकां एक बरें गोंय दिवपाक जाय आनी आमचे गांव जे आसा ते गांव म्हणून दवरपाक जाय। आयज पांयाचेर येयल्लो आसा संकट, तशेंच बाकीच्या गांवांचेर कितलेशे गांवांचेर गोंयभरांत 39A अंडर संकट येयल्लो आसा आनी तेका लागून आमी फुडें पावल मारतले। ज्या ज्या गांवांनी असो संकट येयला त्या त्या गांवांनी तेंको आमचो आसतलो। हांव मागता खंयच्याय गांवांनी अशें संकट येयल्लें आसा तुमी फाल्यांच्या दिसा येवचे, आमकां मेळचें आनी ही मशाल रॅली आसा ही एक सक्सेसफूल रॅली आनी ह्या 39A जो टीसीपी डिपार्टमेंटान हाडलेलो आसा हेजो विरोध करता आनी एक आवाज जो गोंयकारांचो आसा हो आवाज बुलंद करता म्हणून आमी घालुया फुडें। आमचो लढो टीसीपी डिपार्टमेंटाच्या अगेन्स्ट सदांच चालू आसा आनी जे 39A अमेंडमेंट आसा हेजे अगेन्स्ट आमी कितलेशे फावटी विरोध आमचो प्रदर्शन केल्लो आसा। आनी तशेंच 39A अंडर गोंयांत कितलेशे ज्यो जमनी आसा तेजो लँड यूज चेंज जायत आसा आनी आमच्या गांवांत म्हटल्यार आयज आमी आसा पांया हांगा आनी पांयानूय असोच लँड यूज चेंज हो घडटा। आमकां दिसून येयलें की पांया गांवांत कितलेशे सर्वे नंबर्स आसा तेजो लँड यूज चेंजाक घातलेले आसा, थोडे अप्रुवलूय जाल्ले आसा आनी तेकाच लागून लढो दिवपाक लागून गांवकारांनी सगळ्यांनी एकजूट जाल्ले आसा आनी गांवकारांनी एक मशाल रॅली दवरिल्ली आसा। 18 तारखेक सांजेच्या 7 वरांचेर सुरवात जातली हांगा पांयांतल्यान। सो हांव मागता सगळ्यां कडेन की तुमी सगळ्यांनी येवचे, ह्या रॅलीक भागीदार जावचे आनी हो जो उजो आसा हो फुडें व्हरचो। देव बरें। गोवा 365 खातीर मनीषा जाधव आनी सानिका नागवेकार। आमकां नाका स्मार्ट मीटर आमकां नाका अशें म्हणत समाज वावुरपी आनी संबंदीत थळाव्या लोकांनी वीज खात्याच्या मुखेल विद्युत अभियंत्या कडेन कागाळ सादर करून निवासी आनी वेवसायीक जाग्यार स्मार्ट मीटर लावपाक हरकत उक्तायल्या। वापरात व्हडलोसो बदल जावंक नासलो तरी स्मार्ट मीटर लायल्या उपरांत वीज बिलां असामान्य प्रमाणात वाडल्यात असो दावो तांणी आपल्या निवेदनात केला। आमकां नाका स्मार्ट मीटर, अरे आमकां नाका रे, आमकां नाका स्मार्ट मीटर, अरे आमकां नाका रे, आमकां नाका स्मार्ट मीटर, आमकां नाका। एक वर्स पयलीं हांवें फ्लॅट घेतलो, पोन्नो फ्लॅट घेतलो, 25 वर्साचो ओल्ड फ्लॅट घेतलो आनी सप्टेंबर पर्यंत म्हाका बील येयलें, नॉर्मल बील येयलें, डोमेस्टीक बील येयलें, 4 म्हयने बिलूच येयलें ना म्हूण हांव चवकशी करपाक डिपार्टमेंटान गेलो म्हापसा। तेन्ना त्याने क्लार्कात म्हाका ते बिलींग आसता ते बील काडपी ते चलयेन म्हाका काडलें आनी 2 म्हयन्याचें बील दिलें 3090 रुपया आनी हांवें ते 28 तारखेक फारीक केलें। ताका 3 तारीख आसली डेट, ड्यू डेट 3 फेब्रुवारी आसली। हांवें तें फारीक केलें। इमिजिएटली ड्यू डेट सोंपच्या पयलीं 3 तारीख सोंपच्या पयलीं दुसरें बील धाडलें म्हाका, तें एड करून जें भरलेलें पळय तें बील एड करून आनी ड्यू डेट सोंपच्या पयलीं त्या बिलाची म्हाका सेकंड बील येयलें। हांव मातसो शॉक जालो, आनी ड्यू डेट हांवें बील भरला आनी ह्या बिलाची ड्यू डेट सोंपकूच ना, सेकंड बील कशें येयलें म्हणून हांव परत गेलें आनी पळयलें हांवें बील, चॅक केलें, खूब वेळ बसलो हांवें, बारीक पळयलें हांवें, दोगां तिगांक विचारलें हांवें थंय, तेजेर बरी स्टडी केली। तेन्ना म्हाका एक्चुली ते कोणाच्या लक्षांत येवपाची गजाल न्हू ही, केदोय इंटेलिजंट आसूं मनीस व्हेरी डिफिकल्ट हे फॉल्ट वा फायंड आवट करपाक। पळय जाल्यार म्हाका कळोन येयलें म्हाजें डॉमेस्टीक हें आसा पळय कन्जम्पशन तें म्हाजें कमर्शियल करून दवरलेलें आसा आनी कमर्शियल रेटीन चार्जीसान म्हाका बील धाडलेलें आसा 4 म्हयन्याचें। मागीर हांवें तें रिक्वेस्ट केलो, हें म्हटलें कशें जालें तर ती म्हाका सांगूंक लागले हे रिविजन आमी रिविजन करता बिलां आतां सगळीं तेन्ना तें चुकून जालां म्हणलें, रिवायज करता आसतना बिलां। हांवें म्हणलें चुकून कशें जालें, टॅरीफ जी आसता न्हू कॅल्क्युलेशन चुकून जावंक शकता, जे टॅरीफ फील्ड आसता न्हू
तो म्हटल्यार चुकोवंक शकना, म्हटल्यार तो फिक्स फील्ड हो, टॅरीफ फील्ड हो फिक्स आसा, तितून आमी बदलूच करूंक शकना. कमर्शियल डोमेस्टिकाचें कमर्शियल जावंकूच शकना. तुमी एक तर बील वाडोवंक शकता नाजाल्यार आनीक कॅल्क्युलेशन चुकोवंक शकता. टॅरीफ कसो वाडलो 96,000चे जरी तर तुमी तर म्हाका हें म्हयने बील धाडलें जाल्यार म्हाका हें बरोवंक सोंपें पडटलें आसलें. ते म्हणटा ना तशें जायना, तूं पयलें बील भर. देखून आयज हांव हो इश्यू घेवन हांगासर कोण जे आयलोलो आहा तांकां हांवें सांगलां की जशें तुमी 5-5 म्हयन्यांनी पळय बिलां धाडटा तशेंच आमकां बीन ती बिलां भरपाक तुमी 5 म्हयने दिया. आमकां बीन ती बिलां भरूंक तुमी 5 म्हयने दिया. तेणें अशें थोडें मान्य केलेलें आहा. पूण आतां तो कितें एक्शन घेतलो आनी कितें करतलो ते ताजेर आहा. पूण म्हजो रिक्वेस्ट आहा की सरकारान म्हयन्याचे म्हयने आफ्टर 30 days हे लोकांक बील धाडचें. लोक त्राशाल्या आणि बिलां म्हारग येता. 15 दिसांनी 2-2 बिलां धाडटा. 15 दिसांनी 2-2 बिलां. कित्याक म्हणून आमी कितें पाप केला रे? किंवा तुमी फुकट दिता रे, पयशे घेता मरे लोकां कडल्यान आनी पयशे घेतल्या नंतरूय तुमची मनमानी ही बंद जावपाची गरज आसा. हांव सगळ्या गोंयकारां कडेन मागता भायर सरांनी असल्या गोष्टींचो निशेध करा. आनी कोण ऑफिसान गेलो खंय न्हू जाल्यार थंयसर खंय हेका ईमेल धाड, तेका ईमेल धाड, बापायक ईमेल धाड, आवयक ईमेल धाड आनी तो बाबडो 2-2 म्हयने ते फडफडटा. PWDची सुद्दां बिलां तशींच. आतां आमकां 4 म्हयने येवंक ना, उदकाचें बील 4 म्हयने येवंक ना आनी तूं मागीर धाडटलो 6,000 रुपया. खंयसून भरपाचे पयशे ते? खंयसून भरपाचे? तूं म्हाका मागीर 4 म्हयने दितलो भरपाक? ना म्हणटलो तूं, डिस्कनेक्ट करपाक येता. सो म्हाजें दिसता जाल्यार प्रमोद सावंताचें सरकार हे टोटली फेल सरकार. हे लोकांक काबार करपाचें सरकार आनी आयज लोकांनी विचार करपाची गरज आसा. आनी हे स्मार्ट मिटर सांगता तुमकां, स्मार्ट मिटर म्हटल्यार हो भस्मासूर तुमचें पाकीट काबार करतलो. हे पाकीट आहा न्हू ते खाली करतले हे पाकीट तुमचें, कळ्ळें तुका? सो भायर सरांनी असल्या गोष्टींचो निशेध करा. वगी राव नाका आनी अंधभक्त जावं नाका. जे पळय बॅकलॉग आहा व्हडल्या व्हडल्या कॉर्पोरेटांक कंपनींक आहा तांकां कित्याक तेंचे फूय गेल्या पयशे. पत्रकार भाव तुमी आहात, प्रेस आहात, तुमी फारीक करतात, तुमी आमचो बायटूच घेनाय. तुमी हो विचार ते कडेन आनी ज्या जाग्याचेर सुदीन ढवळीकर गेला न्हू तितलेच डिपार्टमेंट तेणें पाड करून घेतल्या. लोकांक सारकें काबार करून सोडलेल्या जनरल पब्लिकाक. फुंयचो डिपार्टमेंट पळय फुंयचो बरें केला जाल्यार. आमी सगळे गोंयकार हांगा जे एक्टिविस्ट आनी इतर भाव म्हजे लायटीचो बील जे सुबेज येता आनी स्मार्ट मिटर आनी इतर जे लायटीचे डिपार्टमेंट आहा हे सुदीन ढवळीकर हेणी जे आयज आमचेर बील हाडून एक दवरलेलें आसा, लायटीचें बील सुबेज येता. सो ताका लागून आमी हांगा येयल्लेले आहे आनी हांगालो चीफ इंजिनियर जो आसा मेन स्पेशल ताका हांगा शॉक येयलो आनी तो नाच जालो. तो आमकां पळोवन ताका शॉक येयलो. एक्चुली हेची बिलां पळोवन सगळे गोंयकारांक शॉक येयलेलो आसा. एक्चुली सगळे गोंयचे लोक हांगा येवंक जाय आसले. आनी सुदीप ढवळीकर हो जेन्ना पयलीं डेप्युटी चीफ मिनिस्टर आसलो तेन्ना हेजे कडेन 3 खातीं आसली. एक RTO मिनिस्टर आसलो, ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर आसलो आनी नॅविगेशन मिनिस्टर आसलो. आनी आतां हो इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचो हो चीफ जाल्लो आसा आनी जाय तशें तो बिलां आमकां वाडोवन दिवपाक हांकां इन्स्ट्रक्शन करता. हे आमच्यो LED लायटी घातल्यो, LED घातल्यो ताच्या नंतर ते बॅन केले. आतां कितें म्हणल्यार आनी नवे पिलर घातले. अशें करून तुमी कित्याक लोकांचे पयशे घाणां घालता रे? लोकांचे पयशे कित्याक तुमी खातात? लायटी पेट्टात न्ही रे आमच्यो, काय बऱ्यो पेट्टात मरे. हां, त्यो बॅन करप, दुसरे घालप, त्यो काडप आनी खंयच्यो लायटी घालप. हें सगळें बंद जावपाक जाय. आनी आमकां दिसता की बाबा हे स्मार्ट मिटर आमचे स्मार्ट मिटर आहा पळय ते आमकां नाकाच. आनी ते समज जबरदस्ती जर आमचे घातले जाल्यार आमी सुदीन ढवळीकरा आमी वोगी रावपाचे नात. तो करता कितें? ताजो मडकय मतदारसंघ, ते मडकय मतदारसंघात सगळ्याच्या लोकांक जे बिलां येता पळय तो स्वता पूण भरता. लोकांक कळना दिना. आनी आमचे बाकीच्यो 39 ज्यो कॉन्स्टिट्युएन्सी आहात थंय आमच्या लोकांक भरपाचें पडटा. जाल्यार हांव तुका आनी एक रिक्वेस्ट करता की बाकीचे जे पळय तूं मडकय कॉन्स्टिट्युएन्सी करता मरे तशें बाकीच्यो कॉन्स्टिट्युएन्सी कर. जशें आमचे कडेन पयशे येतले पळय तेन्ना आमी भरतले. गोवा 365 खातीर डायलन रॉड्रिगेस, मनीषा जाधव आनी वैष्णवी साळगांवकर. पणजेत नव्या कॅसिनो विरोधी भौशीक बसकेत नागरीक व्हड प्रमाणात एकठांय आयले. थंय गोंयांत वावुरपी कसिनो आड खर कारवाय आनी निर्णायक सरकारी कारवाय करपाची मागणी करपी जायते मुखेल थाराव एकमतान संमत जाले. 112 मीटर उंचायेच्या नव्या ऑफशोर कॅसिनो जहाजाक ल्हान जहाजा बदला हाडपाचो निर्णय फाटीं घेवपा खातीर बेगोबेग उपाय करपाचेर बसकेत दबाव हाडलो. स्वाक्षरी मोहीम सुरू करपाचो आनी गोंयभरांतल्या गांव पंचायतीकय आपल्या अधिक्षेत्रांतल्या कसिनोक विरोध करपी थाराव घेवपाचें आवाहन करपाचो निर्णय जालो.
गोंयांतल्यान कसिनो कायमचे टप्प्याटप्प्यान बंद करपाची स्पश्ट येवजण राज्यान तयार करची अशी मागणी बसकेत केल्या. पूण आतां लोकां आड ह्या कसिनोचो वावर चालू जातलो काय ना हे मात वेळूच सांगतलो. कॅसिनो गोंयाक प्रॉब्लेम म्हणून दिसता पळय तेंच्यांनी हात वयर काडचे. इट्स कॅसिनो प्रॉब्लेम दॅट इज द क्वेश्चन. सो हांगासर आनी कशे प्रॉब्लेम्स ते वेगळ्या वेगळ्या तरेन सांगपाची गरज आसा तुमकां खबर आहा न्हू. The jurisdiction, because there is sometimes a confusion who owns that area of water. So we have something called as a captain of ports, and there are gazettes which state that Mandavi is under that jurisdiction. Next please. सो ह्या मिटिंगे तर्फे आम्ही ट्राय करता जाता तितले इन्फॉर्मेशन लोकांकडे to reach people. The CRZ 2011 said there should be a comprehensive plan for the river. And it even gave a timeline within a period of 1 year. It gave a timeline. That same day we went for this meeting that was supposed to happen at CCP. All of you know, you have all seen the reports and the media. It was a very mysterious meeting. But anyway, I don't need to talk about it. So this was the meeting on the 12th of February, which did not happen. Most important thing what happened, I'm happy that your press is here and you go on repeating that corporators. There is no corporators in Panjim, for God's sake. It is councillors and there is a commissioner. The act was amended in 2001. Commissioner is the most important. Council only meets and everywhere section 214 of the Corporation of City Act got only councillor. Okay, dredging work has begun and soon they will be completing the work as well. We were told by Captain of Ports when we went to meet him that the new boat will come by end of March. The truth is, it will be here in 15 to 20 days. Pratap Singh Rane said, okay, since all of you are objecting, this was on the eve of Women's Day, because on the Women's Day we were going to flash that all over, everyone was going to come up. So they said, okay, I won't grant licenses for casinos. So many of us said, don't go by these empty words. But what happens is, when somebody gives an assurance, you think when someone is so categorically saying, and that it's okay. And he did grant licenses. आमच्या घरान जर 4 फॅमिली मेंबर आहात आणि हे हाऊस होल्ड बरे भशेन चलपाक जाय, ते 4 फॅमिली मेंबराचे बेसिक नीड्स वेलफेअर सगळे जर जावपाक जाय बरे भशेन, जाल्यार आमी टुरिझम एज अ सोल मॉडेल घेवया. ते 4 लोकांचे फॅमिली पळोवपाक लागून आमकां कितले टुरिस्ट जाय? 4 लोकांक 4 टुरिस्ट येयले त्यांच्या घरान, जाल्यार घर बरे भशेन चलतले? डाउटफुल. Before we spoke about sustainable tourism, what is the meaning of that? It's reducing harm to the environment. Okay, so we were trying to reduce. Today, we've got regenerative tourism, which means improving the destination, the environment, and the culture. If sand accretion happened over a number of years, there will be an erosion also possible if that narrow stretch is dredged. Dredging is like creating craters into the ground. How we are going to take off the casino? How we are going to give a fight for that? How we want them out. Yes, Okay. that is the thing we need. If sand accretion happened over a number of years, there will be an erosion also possible if that narrow stretch is dredged. Dredging is like creating craters into the ground. पण तरी असताना गव्हर्नमेंटाक जाय जाल्यार गव्हर्नमेंट आनी खूप सिरियसली तेचेर विचार करपाक शकता, पूण तो करूंक सोदिना. कित्याक तो तुमकांय बरो खबर आहा आनी ओपन सांगपाची गरज ना. गोवा 365 खातीर मनीषा जाधव आणि सानिका नागवेकर. संघटनात्मक बळगे दिवपी काँग्रेस पक्ष तयार करपाक 18 ते 21 फेब्रुवारी मजगती काँग्रेस पक्षाचे साबार सुवातांनी कार्यावळी जावपाच्यो आसात, जंय पारदर्शकता दवरून काँग्रेस पक्ष संघटन सृजन अभियान घडोवन हाडटा. हे विशीं केंद्रीय कार्यकारी समितीच्या वांगड्यान पत्रकार परिशदेंतल्यान पुराय माहिती दिल्या. Tomorrow by 10 o'clock, Vasco, 11 o'clock, Margoma, 4 o'clock, Debolin,
5 o'clock, Bhotali. And again on 19th, 10 o'clock, Navilin, 11 o'clock, Verulin, 4 o'clock, Velin, 5 o'clock, Kunkolin. And again on 20th, 10 a.m., Numan, 11 o'clock, Kotorim, 4 o'clock, Margova, 5 o'clock, Fatorda. So we will be covering all the assembly constituencies on 21st. On 21st, again we will be meeting all the NGOs and social activists at 10 o'clock. On 21st afternoon, I will be meeting all the aspirants, including the present District Congress President, whoever is interested to become District Congress President of the South Goa. I will be interacting with them also. So from tomorrow, once we meet them, we will be giving the applications also today after this press brief. We will be giving the applications whoever is interested. I am also going to have the district executive committee meeting as per the guidelines of AICC, and the very transparent method we are. It will be very transparent. So the ultimate goal of AICC is take the opinion of the workers and leaders of the district and select the DC president. While selecting the DC president, take into the consideration like all the social fabric, scheduled caste, scheduled tribe, OBCs, minorities, women, youth, all that. That also we have to take into the consideration. All the Congress party workers and leaders of this South Goa District Committee, I request all of them to get involved in their respective assemblies and give their inputs. And I also request all the aspirants to give their applications. Finally, we submit this report with the present AICC. It is not one name that we are giving. We are asked to give 6 names. 6 names. Out of that, the general category will be there, OBC will be there, ST will be there, SC will be there, Mahila will be there, minority, youth, and everyone will be there. So we will be submitting. Finally, they will take the decision, and I request all the leaders and everyone to cooperate, give their inputs. गोवा 365 खातीर मनीषा जाधव आणि वैष्णवी साळगावकर. येवपी फोंडा पोट वेंचणुके खातीर भाजपाचो उमेदवार वेंचणूक तारीख जाहीर जाले उपरांत थारायतले अशें भाजप प्रदेशाध्यक्ष दामू नायक हांणी सांगलें. फोंडेच्या राजकी परिस्थितीचो नियाळ घेतले उपरांत तांणी पत्रकार परिशदेंतल्यान माहिती दिली. पार्टीच्या हातून संदर्भान भितर रितेश किंवा कोणी म्हणतात एक दुसरे नाव येता, तिसरे नाव येता, या सगळ्या संदर्भात पार्टी योग्य भूमिका आसा ती घेतली. शेवटी कशें आसा, शेवटी एक मोग दवरून आमकां फुडें वचपाक जाय. पार्लिमेंटरी कमिटी जी आसता ताजे कडेन नांवां धाडप आसता, एक प्रक्रिया आसता. त्या प्रक्रियेंतलो भाग जो आसा तो भाग आसा तो आमी अध्यक्ष ह्या नात्यान हांव तुमकां हांगासर आतां काही गजाली आसा त्यो जाहीर करूंक शकना.
पण रवी नाईकाचो जो वारसो आसा तो वारसो आनी ताणें जी सोकॉल्ड लिगसी ऑर ते काम फुडें व्हरपाचें जें आसा ते व्हरपाचें जें आसा ते पक्ष योग्य योग्य हातूंत फुडें करता सगळें बरें येता ना कितली नांवां आयल्या कंपनीची चर्चेन आसात आनी डिक्लेअर जावंक ना न्ही आतां सुरवात आयज श्री गणेश म्हणजे आमी आयल्या मेळपाक सगळ्या कडेन आसा आमचे भितर सगळेच दिग्गज आसा दोतोर मनोहर आडपयकर आसा त्याच बरोबर रितेश आसा आमचे भितर आमचे नगराध्यक्ष विरेंद्र दवळीकर आसा आमचो मित्र दळवी आसा उदय डांगे आसा रॉय आसा हरीश आसा अध्यक्ष आनी आमचो बाबा आनंद आसा रितेश काही कामार पावना सगळे एकठांय आसा तेन्ना पळय इलेक्शन डिक्लेअर जातलें दिसता कोड ऑफ कंडक्ट जावं अशी कितें आयडिया जावं आतां शिगमो बीन येयलो न्ही आमचो माथ्यारा शिगमो कोण्या एप्रिलांत ड्यू आसता पण ह्या म्हयन्याचे एंड किंवा लास्ट वीक पर्यंत सगळें जातलें गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, मनीषा जाधव आनी अरुण नायक.